ते कोंबा राती चोरा दोला आनी तेन आमगे घरान चोरी केल्ली आनी तेक राती कोंबा बियान पटेलान दोन आनी टीम वीथ टीम दाबार जावं पुलिसान तेक दोला आनी तेक आमगे घराको हाण आयडेंटिफाय केला तेन सांगिल्लें एडमीट केलां दॅट ही हॅड टेकन टू कंप्युटर्स मोबायल एंड वॉच आनी हांव मागता पुलिसा आनी कोणागे वयता तेंगे आनी आमगे रिकवरी कोन हॉस्टेल रिकवरी कोन हांव तें गोल्ड मेळ्ळ्या पुरो. हांगा हांगा पयल्या घरां सामकी सगळीं ताणें अशें उगडलां की म्हाका दिसता ते चोर भितर एक दोन अडेच वरां भितर आशिल्ले. ते एकान एक रूम उगडून ताणें एकान एक पर्सां बिर्सां सगळीं ताणें हें करून दवरलां. तरी कितें जालें, आमी गोल्ड बी हातूंत दवरतात लॉकरांक बँकेच्या सेफ डिपॉजिटांक, म्हणटकीर तें तांकां मेळ्ळें ना. पूण बाकी बारीक बारीक वस्तू खूब ताणें चोरून व्हेल्यो आनी आनीक मेन म्हणटा तें गाडी ना. हें तांगेलें हें म्हणजे हांव म्हणटा की अशें थंय दोन अडेच वरां भितर ते चोर दोन ते तीन वरां पसून रावतात आनीक थंय पेट्रोलींग बी ना म्हणटा तें ताणें मातशें आतां कितें तरी मातशें हातूंत मातशें तूं लक्ष चड घालपाक जाय कितें 2014 ना. कारण हें सेकेंड टायम आनी हांव रावता ती पाजी फोंड्यांक म्हणटा ती सामकी हार्ट ऑफ द सिटी सारकी. हांव पयस रावना भायर LED लॅम्प्स आनी हें आनीक गजबजील वेपार म्हाका रिलेशन बी आसा तेंच हांगा राती सकाळीं हांगा मुद्दम भोंवपाक लागले आनी गाडी आज सकाळीं म्हाका सुनील बापूय श्रीकांत धोण सुपुटेन इंजिनियर PWD ताका सकाळीं मेळ्ळी. हांगा तो हेवटेन मॉर्नींग वॉक येतालो आनी ताणें ती गाडी आसा म्हणून सांगलें म्हाका. मागीर हांवें पुलिसांक सांगून आतां आमी हांगा आयल्यात.